तू असो ऑन द स्पॉट बंद केलो न्ही। आता आमच्या लोकांनी इन्शुरन्स भरलेलो आसा, हेवटे तेवटे लोकांनी लोना काढून आनी करून इन्शुरन्स भरलेलो आसा। आमी फाल्यां मुख्यमंत्री कडेन हांव मागतलो, हे जर आमचे अशें पटार येता मुख्यमंत्र्याक आमकां काम दिवचें। हांव मागता होतो मुख्यमंत्र्या कडेन ह्या लोकांक घेवन सगळ्या वचोन आमची कितें तरी अशें काम आमी एडजस्ट करता। आमकां संजय 3 दिसांनी एक ट्रीप मेळटा, 3 दिसांनी एक ट्रीप मेळटा आमकां, ताका डेली एक फायच्यान चालू जावपाचो आशिल्लो। फाल्यां ते चालू आनी आयक आमी फाल्यां आमी प्लांटवाल्याक सांगला फाल्यां प्लांट चालू करतले। आमी कितें लॉ एंड ऑर्डर जाल्यार प्रॉब्लेम जालो जाल्यार ते जबाबदार, आमी जबाबदार न्ही। कित्याक आमी आमच्या पोटाक लागून गाडी चलयता हांगासर आनी आमचे 124तले 130 ओनर अशे आसा तांकां आनी गाड्या शिवाय कांयच ना। आनी म्हाका आमी पंचायत म्हणून न्ही, हांव एज अ ट्रक ओनर म्हणून आमी सगळ्या लोकां वांगडा आमी आसा। आमचे पंच आसा पळय जे ट्रक ओनर आसा, सरपंच आसा आमचो, सरपंच कोणाच्या सायडीन ना, तो सरपंच आमचो कित्याक तेजो ट्रकूय ना आनी तो हे आसा, तो दोगांचे म्हणणें आयकून घेतला तेणी सरपंचाक आमी देव बरें करूं म्हणटा। पूण आमी हांगा पंच म्हणून कोण येवना, आमी सगळे हांगा ट्रक ओनर म्हणून येयल्या। आनी अशें जर काम बंद करता जाल्यार आमकां ते कितें तरी करचेच पडटलें, हो आमचो पोटाचो प्रश्न। The Voice.